नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आनी थायलंड हांच्या आयज आयटी दर्यावेळो सूक्ष्म लघु आनी मध्यम उद्देग हस्तकला आनी हातमागा सयत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी सहकार्या खातीर 6 कबलाती केल्यात. आयज दनपारां बँकॉकांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी थायलंडचे प्रधानमंत्री पेटोगटान शिनावात्रा हांच्या मदीं द्विपक्षीय उलोवणी उपरांत ह्यो कबलाती जाल्यात. दोनूय वटांनी द्विपक्षीय संबंदाच्या उदरगतीचो नियाळ घेतलो आनी हे भागीदारी आनीक घटमूट करपाचेर चर्चा केली. प्रधानमंत्री मोदी 6व्या बिमस्टेक शिखर परिशदेत वांटो घेवपा खातीर थायलंडाक 2 दिसांच्या भोंवडेर आसात. विमानतळार थायलंडच्या उपप्रधानमंत्र्यांनी तांकां येवकार दिलो. ह्या वेळार थायलंडांतल्या भारतीय जनसमुदायान प्रधानमंत्र्याक उमेदीन येवकार दिलो. भारतीय समुदायाकडल्यान मेळिल्ल्या उमेदीच्या येवकाराचे उपकार मानून प्रधानमंत्र्यांनी सांगले की भारत आनी थायलंड हांच्या मदीं खोलायेन रुजिल्ले सांस्कृतीक संबंद आसात. उपरांत भरतनाट्यम आनी थाई शास्त्रीय नाचाचो मिलाप दाखोवपी कार्यावळ सादर जाली. तशेंच थाई रामायणाचें सादरीकरण रामकीन प्रधानमंत्र्यांनी पळयलें. भारत आनी थायलंड हांच्या मदली सांस्कृतीक संबंदाक सोबीतपणान दाखोवपी आनी खऱ्या अर्थान समृद्ध करपी अणभव आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. प्रधानमंत्री मोदी फाल्यां 6व्या बिमस्टेक शिखर परिशदेत वांटेकार जातले. ह्या शिखर सभेत जायत्यो कबलाती आनी घोशणा जावपाची शक्यताय आसा. उपरांत प्रधानमंत्री फाल्यां श्रीलंकेक 3 दिसांच्या भेटे खातीर भायर सरतले. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी बिमस्टेक वांगडी देशांनी सध्याच्या जागतीक वेवस्थेत आशिल्ली अनिश्चितताय आनी अस्थिरताय पळोवन संघटनेकडेन चड म्हत्वाकांक्षी पद्दत आपणावपाचो उलो मारलो. थायलंडांतल्या बँकॉकांत जाल्ल्या 20वे बिमस्टेक मंत्रीमंडळ बसकेत ते उलयतले. बिमस्टेक वांगडी देशांनी वीज ग्रीड जोडणी, डिजिटल मुळावी बांदावळ, वेवसायीक कार्यावळी, दर्या आनी जमनीवयली येरादारी, निळी अर्थवेवस्था, भलायकी, अन्न आनी उर्जा सुरक्षा अशा साबार प्रश्नांच्या एकीकरणाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. फुडारात तंत्रगिन्यान, स्टार्टअप आनी नवनिर्मणीची चड म्हत्वाची भुमिका आसतली हाचेर तांणी भर दिलो. अन्नधान्याचो दर्जो सुनिश्चित करपा खातीर सरकार बेगीनूच देशात 100 अन्न चाचणी प्रयोगशाळा बांदतले अशें केंद्रीय अन्न प्रक्रिया मंत्री चिराग पासवान हांणी सांगलें. लोकसभेत प्रश्न तासाक प्रश्नाक जाप दितना अन्नधान्य उत्पादनाच्या दर्ज्याविशीं सरकार तडजोड करचो ना अशें पासवान हांणी सांगलें. वक्फ मंडळाच्या जमनी संबंधी वक्फ दुरुस्ती विधेयक आयज राज्यसभेत चर्चे खातीर मांडले. केंद्रीय अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी विधेयकाची मांडावळ करतना सांगलें की हे संबंधी नेमिल्ले संयुक्त संसदीय समितीन 1 कोटी परस चड सुचोवण्यो आनी हरकतींचो अभ्यास करून हो मसुदो तयार केला. वक्फ जमनीचो योग्य वापर जाल्लो जाल्यार देशात बदल जावपाची आस्त तांणी उक्तायली. काल राती उशिरा लोकसभेत वक्फ दुरुस्ती विधेयक 2025 संमत जाल्लें. वक्फ मालमत्तेचें वेवस्थापन सुगम करप तशेंच दायस्थळांची राखण आनी समाज कल्याणाक चालना दिवप हो ह्या विधेयकाचो हेत आसा. अल्पसंख्याक समाजा खातीर भारत हो सगळ्यात सुरक्षीत देश आसा आनी ह्या विधेयकाचो मुस्लिमांच्या धर्मीक आचरणा कडेन कांयच संबंद ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. विरोधकांक जाप दितना केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें मंत्रिमंडळान मान्य केल्ल्या संयुक्त संसदीय समितीन सविस्तर चर्चा करून हें विधेयक मांडलां. वक्फ मंडळात बिगर मुस्लीम वांगडी आसचे नात अशें तांणी स्पश्ट केलें. राज्यसभेत चर्चा सुरू करतना काँग्रेसीचे गौरव गोगोई हांणी ह्या विधेयकांतल्यान सरकारान लोकांक चुकीची वाट दाखयल्या असो आरोप केलो. हे विधेयक अघटीत आसा आनी अशें तांणी सांगलें. ह्या कायद्यात दुरुस्ती केल्यार आनीक समस्या निर्माण जातली अशी टिका तांणी केली. चलनवाड, बेकारी आनी हेर प्रश्नांकडेन संबंदीत आशिल्ली अपेसा लिपोवपा खातीर हे विधेयक हाडला अशी टिका समाजवादी पक्षाचे अखिलेश यादव हांणी केली. तृणमूल काँग्रेसीचे खासदार कल्याण बॅनर्जी हांणी प्रस्तावित कायदो चुकीचो, अविवेकी आनी मनमानी आसा अशें म्हणलां. डीएमकेचे ए राजा हांणी हे विधेयक अघटीत आसा असो आरोप केलो. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी आयज नवी दिल्लीच्या साऊथ ब्लॉकात माउंट एव्हरेस्ट आनी माउंट कांचनजंगा मोहिमेक 5वो बावटो दाखयलो. गिर्यारोहकां वांगडा संवाद साधतना राजनाथ सिंग हांणी तांच्या धैर्याची, समर्पणाची आनी निर्धाराची तोखणाय केली. हे मोहिमेक लागून तरणाट्यांक उर्बा मेळटली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. भारतीय हवामान खात्यान आयज अंदमान, निकोबार, तमिळनाडू, पुडुचेरी, करायकल, केरळ, माहे आनी कर्नाटकांतल्या कांय वाठारांनी चड पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आकाशवाणी कडेन उलयतना भारतीय हवामान खात्याचे वरिष्ठ शास्त्रज्ञ R.K. जेनामणी हांणी राष्ट्रीय राजधानी नवी दिल्लीत उण्यांत उणें तापमान वाडपाची शक्यताय आसा आनी फुडल्या 4 ते 5 दिसांत देशाच्या खंयच्याच वाठारांत उश्णतायेचे ल्हारा पातळावपाचो अदमास ना अशें सांगलां. फाल्यां सावन उत्तर प्रदेशांतल्या झाशीत मेजर ध्यानचंद हॉकी स्टेडियमात 15व्या हॉकी इंडिया वरिष्ठ दादल्यांच्या राष्ट्रीय सर्तीक सुरवात जातली. ही सर्त 5 एप्रिल मेरेन चलतली.
IPL T20 क्रिकेट सर्तीत कोलकाताच्या इडन गार्डन्स मैदानार आयज कोलकाता नायट रायडर्स आणि सनरायझर्स हैदराबाद पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.